राजन कितें जाला एक म्हणजे तूं कोइन्सिडी पावलो हें म्हाका बरें दिसलें पण सांगपाचें म्हटल्यार 11 मेक अचानक येवन तेज्यान ते मोडले तेजे ते हरशी कंपाउंड वॉल मोडपाची गरज नासली ह्या हो जो आसा आमचो जगन्नाथ सावंत हेणे पयलीं ऑलरेडी जेन्ना जमीन घेता हें घर घेता आसतना ही प्रॉपर्टी घेता आसतना 70 स्क्वेअर मिटर सोडला जमीन रस्त्याक 1,55,000 रुपया फक्त फायन तेणे पे केल्या 93,000 तेणे फी पे केल्या आनी अशें करून ते सगळें हें करून सनद मेळ्ळा तेका कळ्ळें आनी वॅलीड सनद आसा आनी अशें आसतना मायकल लोबो आनी तिची घरकान गिलेला लोबो म्हणजे आमचे शिवोलची आमदार कलंगूट आनी शिवोली आमदार हेंच्यांनी ते धड मोडून उडयले तितून हांव तेका सांगता वर्क ऑर्डर जाय वर्क ऑर्डर दाखया वर्क ऑर्डर दाखोवंक ना एक्चुअली हेका वर्क ऑर्डर ना म्हणून आरटीआयसून म्हाका सगळें मेळ्ळें आसा कळ्ळें न्ही हांवें तेका इतलें सांगलें बाबा पळय तेजे जर कंपाउंड वॉल बांदून दियात तो जर खास एक मनीस आसा तेजे कडेन हांव उलयल्लो ती कितें करता सांगा म्हणून नाल्यार फुडली मागीर हांव करता कित्याक तेका बाबा तेजें घर जें आसा आमच्या रस्त्यार आसा खंयची गाडी येवन जर ठोकली न्हू समजी घरान वयतली हो प्रश्न तो जाणटो मनीस 83 इयर्स ओल्ड तेजो भुरगो आसा तेजी बायल आसा हे 3 जाणां घरान रावता त्या व्हडल्या घरान आनी जर तर तेका न्याय मेळना जाल्यार खंयच्या पद्दतीन जातलें हेज्या खातीर आमी तेका सांगलें जेन्ना मायकल लोबो म्हाका कॉन्टेक्टान जालो कालच्यान तो कॉन्टेक्टान आसा आनी तेणें सांगलें आपूण तें बांदून दिता म्हणून पण एक अटीचेर सांगलें हांवें हो जो हा PWDच्या खर्चांनी किंवा आमच्या पैशांनी तूं बांदून दी तुवें मोडला तूं बांदून दी आता तुवें स्टेप घेतले इनिशिएटीव घेतले म्हणून आता तेका एक मातसो कितें तरी आधार मेळ्ळो ऑफकोर्स करूंकूच जाय पळय मेंटेनन्स एक्टा प्रमाणे तो जाणटो मनीस तेका तेजी प्रॉपर्टी गव्हर्मेंटानूच केला ओलो सेक्शन 20, 21, 23 हो जर सॉरी 21, 22, 23 हे जे सेक्शनां जे आसा मेंटेनन्स एक्टा प्रमाणे लायफ एंड प्रॉपर्टी तेजे प्रोटेक्ट करूंक जाय जाणटे कोणूय जाणटो जावचो कळ्ळें न्ही हो मेंटेनन्स एक्टान दिल्लो आसा आनी इलिगली तुमी जर मोडून तेजे जर अन्याय करता जाल्यार हें बरोबर न्ही हांव नकळो आतां कितले पर्यंत हें जालां तें हांव तेणें स्टेप घेतले की हें बांदून दिता म्हणून पळया बांदून दिता कारण लास्ट टायम तो बांदून दिता सांगलेलें येवकूच ना आयज तेणें कॉन्ट्रॅक्टराक धाडला तें नांव कितें रे कॉन्ट्रॅक्टराचें नांव कलम म्हणून तेका धाडलेलो आसा कारण तो येवपाचो तो कितें मिटींग पडल्या म्हणटालो तो म्हाका फोन केल्लो आनी त्या मिटिंगेक तो बिजी आसा मायकल आमचो लोबो आनी तेज्या खातीर हांवें इतलेंच सांगलां ते घंटेचें करून दी पयलीं आता MLA मायकल लोबो तशेंच दिलाले लोबो फाटल्या दिसांनी मोडले आतां लोकांक विश्वासान घेवन आसतना डायरेक्ट येवन तेंच्यांनी मोडले तेका सांगूंकूच ना मरे बाबा तूं येवन डाव करून मोडटा सगळें मोडून उडयलां मरे पळय मरे कितें जालां ते परिस्थिती आनी तेजें घर सारकें रस्त्यार आसा जर गाडी आनी हे जे रेंट हे घेता कार्य घेता ते कशें रफ चलयता मरे आनी मागीर तुका खबर आहा पार्ट्यो बिर्ट्यो आसता रस्त्यार घरा तुमची गाडी जर झूम करून वतात जाल्यार आख्खे कोण ना कोण भितरले मरो शकता मरे तेजे जिवीक हानी आहा हे जर पळोवंक गेल्यार हें खरें म्हणटा आयज जर तो करता जाल्यार बरी गोश्ट आसा तेणें मोडला तेणेंच बांदून दिवंक जाय